आता आम्ही विचारले आता टाकी बरं ना म्हणजे आमकां तितले हे मेळना पण आम्ही कितें म्हणटा तुम्ही राज्य सुद्दां सोडना न्ही आमकां प्रॉब्लेम ना दिसाचे सुद्दां सोडल्यार आमकां चलता रातभर ते अल्टरनेटिव्ह हांव पळयता तुमकां सांगली हांव ट्राय करता तुमकां उदक दिवपाचें जालें आमकां उदक आयल्या पुरो मेन कितें आसा उदक पावपाक हे घरान सर वयर आसा पळय वयर आसा वयर वॉल आसा थंय सगळ्या उदक येता खंयचें जो वॉल ओपन करता पळय आमकां उदक वाल कितें तुमचो वॉल आसा? आसा पळय थंय तांकां सगळ्यांक उदक येता आमकां सकयल आमचो वाडो सकयल पडलो तर सकयल उदक येना जाल्यार वयर कितें प्रॉब्लेम आसा तो सॉर्ट आउट करपाक जाय आनी कितले 1.5 म्हयने जाले म्हाका बसून तर म्हाका मात सुद्दां येना तो सांगता पळय एक थेंब येना म्हाका त्या दिसा जेई आनी हांव गेल्ले हाजे टॅपाक थेंब अक्षरशः एक थेंब पडटलो म्हणल्यार आनी ताजी बायल आतां बायल भुरगीं आसा महेश सावंत तो मागीर शेजाऱ्यांनी कितले म्हण कशी अशें मागून 2 दी 3 दी कितले तेंच्याकडे बारीक येता पळय तेंचे कडल्यान उदक आमी भरोन भरोन 2 कळशे 3 कळशे पण सकाळी उदक जाय न्हू मारवाची बॉर्डर म्हजी त्या बॉर्डरी कडल्यान 12 जण सर्कल आसा पळय त्या सर्कल पर्यंत हे 2 बोर्ड पडटात एक तांबडी खाटी म्हणून वडपाक म्हणून आनी वयल्यान उदक आमकां अशें देंवपाचें सामकें तीच तुम्ही आता मारवा सडक काडला देवती न्ही देवतेचेरूच भितर वचपाचे रस्ते आसात पळय ते दोन्ही हातून सामकें ना ते दिसा परत जेई हांव रातचे 11 पर्यंत आमी इन्स्पेक्शन केलें प्रॉब्लेम जायना आमी फुडल्या PWD मिनिस्टराच्या घरा कडेन वचून बसतली कित्याक आतां मिडियाच्या तर्फे ताकाय कळना आसतलें वॉर्ड नंबर 4 उजगांव उदक थेंब ना थेंब येना टाकयेन पडना जर 8 दिसान सॉल्व जायना फुडल्या सोमाराक PWD मिनिस्टर खंय आसा तो खंयच्या फंक्शनाक आसा खंय घरा कडेन आसा आमी पळोवची ना ह्योच कळश्यो घेवन ताज्या म्हऱ्यान वचून बसतली मागीर ताका याद जातली की 8 दिसांनी आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जावना आतां डिसेंबराच्यान जालें आमकां उदकाचो थेंब येना पयलीं फाटल्या वर्सा किंवा ताजे फाटल्या वर्सा प्रेशरान उदक येतालें आमी केन्नाच PWDचेर येवंक ना हालींच आमकां उदकाचो प्रॉब्लेम जाला डिसेंबराच्यान आमी परत PWDक सांगता एईक सांगता जेई सांगता एई चेंज जालो जेई चेंज जाता आमी येवन सांगता वाड्यार मिटींग घेतल्यो जेई आयले इन्स्पेक्शनाय केली पूण हाजें सोल्युशन आमकां कांयच मेळना थेंब भर सुद्दां उदक येना आमी कितें म्हणटा पायपलायन चेंज करपाक जाय चेंज करा वॉल चेंज करपाक जाय चेंज करा सरकारा कडेन पयशे ना हें आमकां सांगू नाका तुमचे कडेन इव्हेंट इतले करता कोट्याच्या पयशान आनी आमच्या वाड्या खातीर लाख भरना वयल्यान कॉन्स्टिट्युएन्सी कोणाची विश्वजीत राणेची अशे हाका पयशे ना तुमचे कडेन उदक मेन आमी तुमकां 24 वरां उदक मानना 2 वरां आमकां प्रेशरान उदक दे आमचे टाकयो भरतात बायलो रातभर 2-3 पर्यंत जागरणां करता एक कळशी भरल्या पुरो म्हणून बिलां मात तुमचे सारके येतात मागीर कित्याक येवचें ना आमी फक्त हांगा जागोवपाक आयल्या कित्याक हांकां जागयल्या शिवाय आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना आनी 8 दिसांनी आमी आतां एक सांगला 8 दिसांनी जर आमचो प्रॉब्लेम सॉल्व जायना आमी फुडल्या सोमाराक PWD मिनिस्टर खंयच्याय फंक्शनाक आसूं घरा कडेन आसूं खंय आसूं ह्यो कळश्यो घेवन आमी PWD मिनिस्टरा म्हऱ्यान वतले तांच्या हेच्या प्रमाणे पंच मेंबरी आयले तेंगेली तेंच्या प्रमाणे तांकां उदक मेळना आनी आयल्या जाल्यार बारीक येता प्रेशर नासता म्हणून आनी ती तेंचें म्हणणें आशिल्लें की आमकां सारकें सुरळीत उदक दिवचें म्हणून तेन्ना आमी ताका सांगलां की सद्या पयलीं मेळना जाल्यार तांकां म्हळ्यार टँकरी अरेंजमेंट करपाक सोदता ती केल्या दुसरी गोश्ट म्हणजे तांकां कित्याक मेळना तें पळोवपाक सोदता तें करून जाता ते करून तांकां प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक सोदता पूण बरोच तेंप जालो तांकां उदका खातीर ती त्रास काडटा सो तुमच्या वटेन तुमी कमी पडटा काय मिनिस्टर कमी पडटा त्या आमदार बी तेजेर आमी कांय कॉमेंट करना आमचो प्रयत्न आसतलो की तांकां उदक दिवपाचें केन्ना मेरेन तांचो प्रॉब्लेम तशें हांव तुका सांगना पूण जाता तितले बेगीन तिकाय सांगलां हांवें जाता तितले बेगीन हर घर जल अशें सरकार म्हणटात PWD डिपार्टमेंटाचो मिनिस्टर होय बी म्हणटात की हर घर जल तशेंच विश्वजीत राणो जो हेल्थ मिनिस्टर आसा हाका सादें उदक दिवपाक शक्य जायना आतां वॉर्ड नंबर 4 मनीषा उजगांवकर ही बी येयल्ली उजगांव साकूनच आयिल्ली तेज्या फाटल्यान आनिकूय उजगांवचो लोक हांगासर PWDन येयल्लो आसात म्हणजे ह्या लोकांक कित्याक उदका खातीर त्रास काडचे पडटात सगळे मिनिस्टर तुमचे आसात आमदार तुमचे आसात जाल्यार ह्या लोकांचो एकूच प्रश्न असो आसा की आमकां उदक कित्याक ना जर तर त्यो लायनी जर कलमेला आसत जाल्यार त्यो लायनी दुसऱ्यो घालच्यो अशे ते लोकांच्यो मागणी आसात जॉब दिले म्हणून जावचें ना जॉब दिले म्हणून जावचें ना अशेंय बी तेंचें म्हणणें आसात की जॉब दिले म्हणून जावचें ना त्याच प्रमाणे
जो गांवचो विकास जो आसा, विकास कित्याक म्हणटा तर प्रत्येक घरान उदक, लायट, मागीर गांवांनी रस्ते, हेका विकास म्हणटात. सो ह्या लोकांनी खंय तरी एक सामकी नाराजी व्यक्त केल्ली आसा. मनीषा उजगांवकर हाणें तर डायरेक्ट सांगलेलें आसा, जर तर उदक येयलें ना आसत जाल्यार ह्यो कोळश्यो घेतले आनी PWD मिनिस्टर आसा त्या PWD मिनिस्टराच्या ऑफिसा मुखार आमी येतली म्हणून. तो मागीर प्रोग्राम खंय करूं म्हणून. पळयत रावात. इन गोवा खातीर हांव दिनेश नायक.